तुकाय ते जणवायन मनशाक दिल्याय देखून तुज्या सगळे रोचना खातीर आमी तुका वळखणटा आनी तुजी व्हडवीक नावाडटा आनी अदीक करून ह्या जाग्याचेर अदीक करून भुरगीं जावं जाणटीं सगळीं एकठांय जातलीं जावं आपणाची एक्सरसायज करून उडून नाचतलीं ह्या जाग्याचेर खरी भशेन तुजो आशिर्वाद घाल दोनया आनी आमच्या भाव भयणांचेर जावं सरपंचाचेर आनी आमच्या पंचांचेर आनी सगळ्यांचेर जें आसत तें आयल्यान हांगा ह्या जाग्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल क्रिस्ता आमच्या स्वामी वरवीं आमचे बापा म्हणया आमचे बापा सगळींच्या नांव पवित्र जावं राज आमकां येवन खुशी साकार जाता खुशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणें पळोवन दिनाका वायट ती आमकां दिवं साबीन मायोरी करून ह्या जाग्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल बेसांव दी जी कोण हांगा एकठांय जातालीं ती ही भशेन तुजो पूत खेळटालो नाचतालो उठटालो गायतालो ते भशेन हांवें आमची भुरगीं जावं जाणटीं तरणाटीं सगळीं एकठांय जातलीं आनी हो जागो पवित्र कर आनी अदी करून आमी एक्सरसायज घेवन आमचे कुडीचो आमी सांबाळ करून आमकां आदार दिला नमान मरे कुटबीन बंगले आनी सदैव जावं जेसू Paghinti mare devachi mai amba pya खातीर विनंती करू आता ने आमच्या आमना full member ya. ओपन कर सर ओपन कर बताने घाला ना आयज हे सगळें पळय तें डेव्हलपमेंट केलां तें आमचें इगोर्जेन केल्लें बॉर्न जीसस चर्च ऑफ इंटरनॅशनला आनी तेन्ना आदलो फादर आहलो फादर पेद्रू ताणें हो आख्खो जागो घेवन ताणें आमच्या नातोयच्या तशें कोणालें घडटा ताका हो जागो ते विकुल्लो आनी टॅक्निकली एज पर TCP एक्टान ह्या जाग्याक ओपन स्पेस येते दवरलेली आनी जेन्ना बाय ते तृप्ती म्हाका सांगतालें कित्याक ते एक्स मेंबर आहले ताणें म्हाका म्हणलो आहलें सरपंच आमी हांगासर एक चिल्ड्रन्स पार्क हाडया आनी तुका लोकांचे ते मागणी आहले पूण कांय थोडे मागीर आमी इगोर्जेक एप्रोच जाले इगोर्जेनूय आमकां NOC दिली हांव तुका आमचे इगोर्जेकूय बॉर्न जीसस आनी तांच्या सोसायटीक हे साक्रामेंतो ऑफ कॉफ्राया ताकाय आमच्या मेंबरांक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आनी आयज हे ओपनिंग केलां आमचो फादर रॉबिन पॅरीश प्रिस्ट ताकाय हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा आनी हांव समजता फाल्यां चिल्ड्रन्स पार्क जातलें म्हणून ह्या वाड्यालो ह्या वॉर्डाचो लोक हाचो बरो उपयोग काडटले देव बरें करूं